मोगाचनो तुमका समय स्थांक या कार्मेल किरण कार्यक्रमाक मोगाचो स्वागत मागता। आता आमी देवाचे उतर आयकुया, उतरां उपरांत त्या उतराचेर आमचो नियाळ बांदून हाडया। सा मातेवाचो शुभवार्ता अध्याय स वळ सात तावनो। त्या शिवाय तुमी मागताना आन बावरत्या बरे जायते बडबड नाकात। यथेष्ट मनमनून मागणी केल्यार देव ती आयकतलो म्हणून ते चिंतात। तुम्ही तांचे बरे करिनाकात, कित्याक आपणा लागीं मागचे आदींच खंयच्या वस्तूची तुमकां गरज आसा ते तुमचो बाप जाणा। तर तुम्ही अशें मागा, आमच्या बापा सर्गींच्या जशें सर्गी तशें भुमी, पवित्र जावं तुजें नांव, तुजें राज येवं, तुजी खुशी जावं, आमचो दिसपरचो ग्रास आज आमकां दी, जशें आमचेर सुकलेल्यांक आमी बक्षिता तशें आमची पदकां बक्षी, आमकां ताळण्यांत व्हरिनाका आनी खोट्या तावन आमकां राख। जर तुमी हेरांक तांचे गुन्यांव बक्षितात तर तुमचो सर्गींचो बापे तुमचे गुन्यांव तुमकां बक्षितलो, पूण हेरांक तुमी बक्षिनात जाल्यार तुमचो बापे तुमचे गुन्यांव बक्षासो ना। मोगाच्या न्हू, आज आमी मागण्या विशयांत थोडो वेळ नियाळ करया। तर मागणें म्हळ्यार कितें? मागणें म्हळ्यार आमचो आनी देवा लागचो एक संबंद। हो संबंद मागण्या द्वारे घट जाता। आविलाची सांतेरस अशें म्हणटा, प्रेयर इज एन इंटिमेट रिलेशनशीप बिट्वीन फ्रेंड्स, दॅट इज टू टेक टायम फ्रिक्वेंटली टू बी अलोन विथ दी वन हूम वी नो लव्स अस। म्हणजे मागणें म्हळ्यार एका इश्टांचो संबंद। कशें आमच्या लागशिल्ल्या इश्टा कडेन आमी संभाशण करता तशेंच मागण्यांत आमी देवा कडेन इश्ट मुखांत उलयता, अशें देव आमचो इश्ट जावंक पावता। आमचो देव आमचे संगी आसतना आमी मागण्यांत आसल्या वेळार तो वेळच गेल्लो आमकां कळना। आमच्या सदांच्या जिवितांत हें एक मागणें बळवंत हातेर जावन आसा, कित्याक जे कितें आमी मागण्या मुखांत आराम करता तें शाबीत रितीन पोंता पावूंक शकता। मागण्या पैकी श्रेश्ठ मागणें जावन आसा जेजूनच शिकयलेलें मागणें आमच्या बापा आमकां हरयकल्या की मागण्याचे रूस दाखोवन दिता। त्या खातीर पयलें शिश्यांनी जेजू लागीं विचारल्या वेळार सोम्या आमकां मागूंक शिकय, तेन्ना जेजून शिकयलेलें वो आपुरबायचें मागणें जावन आसा आमच्या बापा। ह्या मागण्यांत सोर बऱ्यो संगत्यो आमकां करूंक आटापल्यात। तसल्यो संगत्यो आमी आमच्या साल्त्या जिवितांत केल्यार आमचें जिवीत बऱ्या रितीन मुंदार सरूंक व्हरूंक आमकां आमचे थंय साध्य जातलें। आमचे बापा ही एक सामुदायीक मागणें। हांव म्हजें आपणाचें म्हणलें कसलेंच उल्लेख ना, बदलाक आमी आमचो आमचेर म्हणलीस आयकूंक मेळटा। जेजू आपल्या शिश्यांक मागणें फकत सवायाचें सदांचें यात्रीक जावन करचे बदलाक ताचो नीज अर्थ हाडूंक आपयता। मागणें एक देवा कडेन आसचो खरो संबंद। विश्वासान आनी खालतेपणान त्या संबंदांत उरोंक जाय। आमच्या बापा मागण्यांत जेजू पयलें जावन सकत वा उंच चिंता आसा तें म्हणून सांगता। म्हणजे सोम्याचो मनोभाव आमचो कर्ण घेवंक जाय, दुसऱ्यान तें सामुदायीक आसूंक जाय, म्हणजे सर्वांक मागण्यांत हाडचें आनी देवाक भेटोवचें तसलें आमचें मागणें जावंक जाय। मोगेचे न्हू, आमची दिश्ट पोरण्या टेस्टामेंटाक घाली तर निर्गमन पुस्तकांत अध्याय 17 वळ 8 तावन 13 आमी थंय अशें वाचता, आनी त्या वाक्याचेर आमी आमचो नियाळ बांदून हाडलो तर केदना मोहिजे
आपलो हात उबारून मागता तेन्ना इज्रायलाक झूज लाबता. अमेलकाचे झूज आनी इज्रायलाचे झूज थंय जावन आसलें आनी अमेलकाचे झूज तांचे सैन मस्त बलिश्ट जावन आसलें आनी ह्या वेळार इज्रायलाचे सैन तितलें बलिश्ट नासलें. तेन्ना मोशे कितें करता म्हळ्यार आरोनाक आनी जोशवाक एका दोंगराक आपोवन व्हरून आत उबारून मागणें करतात. तेन्ना ते इज्रायलाक जीक लाबता. केन्ना मोशे मागणेंत आसून आत उबारून ताका ताचे आत वळटात तेन्ना तो ताचे आत सकयल घालता. तेन्ना इज्रायल सोलवता आनी अमेलकांक जीक लाबता. मोगाचे न्हू ह्या संदर्भार थंय आशिल्ले जोशवा आनी आरोन मोशेचे दोनी आत उबारून पुरत्यान इज्रायलाक जीक लाबचे बरे करतात. पळया मोगाचे न्हू मागण्याक कितली एक सकत आसा म्हणून मागणें आजाब करूंक शकता. सांग पावल एफेसगरां बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय स वाक्य 10-18 पर्यंत आमी ते समजता. मागणें तुमी सुखान आसतना दीस रात खळमीत नासतना मागा. देवाच्या लोकां खातीर तुमी मागा. सदांच पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा खातीर तुमी मागा. आनी तुमचे झूज मनशा विरोध न्हय म्हूण आमकां कळीत करता. तुमचे झूज पातळाच्या आदिपाती वयर आनी तुमचे झूज त्या दिश्टीक पुरत्या संगतीचेर न्हय बागार तुमचे झूज त्या दिश्टीक पोडानांतल्या संगतीचेर आसूंक जाय म्हूण आमकां कळीत करता. तर मोगाचे न्हू ह्या पातळाचो आदिपाती कोण? ह्या पातळाचो आदिपाती दुसरो कोणीय न्हय, ह्या पातळाचो आदिपाती जावन आसा देंवसार. मोगाचे न्हू केन्ना आमी मागण्यांत आसा तेन्ना ताण्याक आमकां वणवरचे सकत देंवसाराक आसा. त्या खातीर सांग पावल आमकां सांगता तुमी खळमीत नासतना मागूंक जाय. आनी मुखासून व्हरता सांग पावल म्हणटा तुमी देवाचे काबाचे घालूंक जाय. देवाचे काबाचे म्हळ्यार मागणें. आनी केन्ना तुजें मागणें बळवंत आसा देवाचे काबाचे घालून तूं मागताय तेन्ना तूं तुज्या मागण्यांत बळवंत रावताय आनी तुका तुज्या मागण्यांत जीक लाबता. नाजाल्यार त्या सैतनाच्या बलीक आमी येता आनी मागण्यांत आमकां आमचे इंट्रस्ट उणी जाता. त्या खातीर मोगाचें न्हू सांग पावल सांगता निरंतर आमी मागूंक जाय. आमचें मागणें कळनासतना मागचें तसलें जावंक जाय. आनी देंवसाराक आमचे तावन देंवसारा पयस करून देवाक लागीं सरचें एक सकत आमचे तावन आमकां मेळटा म्हणलें एक कळीत करता. जेसू न्हू शिस्तांक विंसच्या पयलें सगळीं रास्त दीस मागण्यांत खर्चिल्लें जावन आसा. जेसू न्हू मागणें भोव गरजे खातीर ताणें भेटयलें जावन आसा. तो देवाचो पूत जाल्यार ताका मागची गरज नातली. जाल्यार तो आपणाचे मिसांव आराम करच्या फुडें 12 दिसांक विंसच्या पयले तो मागण्यांत आपलो वेळ खर्चिता. अशें निरंतरी तो मागता. देवा कडेन एक खरो संबंद तो दवरता. जेसो मागणें केले उपरांत ताचे मुखा म्हणून परसळटा आनी ताचे शिस्त हें जेसून मागणें केल्लें पळोवन तांकांय उर्बा येता देवा कडेन संबंद दवरच्याक. आनी ह्या वेळार शिस्तांनी जेसू कडेन विचारचें जावन आसा सोमया आमकांय मागूंक शिकय. आनी असल्या वेळार आमी आयच्या शुभवार्तांत आमी आयकलें जेसू शिस्तांक एक सांगचें मागणें वा एक सोंपें मागणें जेजून शिकयलेलें जावन आसा आमच्या बापा. थोडे फावटी मागणें आमकां बोर जाता. कितलें मागल्यार आमकां मेळना म्हळ्यार चिंता पळय आमच्या मतींत आसूंक जावं पुरो. पूण जेसू आमकां सांगता तुमी मागा मागा तुमी घेतल्यात बडया तुमकां उक्तें जातलें आनी सदां तुमकां मेळटलें. आनी आमी मागलें आमकां मेळूंक ना बडयलें आमकां उक्तें जावना सोदलें आनी आमकां मेळूंक ना. मोगाचे न्हू पोरण्या टेस्टामेंतांत आमी अब्राम विशांत आयकलां आनी अब्राम देवाचो मोगाचो इश्ट जावन आसलो. देवा कडेन तो सदांय मागतलो. ह्या वेळार अब्रामान देवा कडेन सांगलेलें आसा तो सोदोम आनी गोमोरा गांव नाश करिनाका. देवाचें एक येवजण आसलें तो सोदोम आनी गोमोरा गांव दोनी नाश करचें. पूण
अब्राहम देवाकडे विनंती करता, देवा ते दोन्ही शहर नाश करिनाका. देवाच्या या उत्तराक सोदोम आणि गोमोरा शहरांतल्या लोकांक देवान सांगलेले, तुमची खोटी जिनी सांडून बरी जिनी जेया, बरे जिवीत तुम्ही जिवन हेरांक उत्तेजन हाडचे, एक जिवीत तुमचे जावन दे, असले एक उतर देवान त्या लोकांक सांगले. पूण थंयसर लोक देवाच्या उतराक काल जावना, ह्या खातीर गोमोरा आणि सोदोम गांव दोनी नाश जावन वेतात. मोगाचे न्हू, आम्ही हांगा पळयता केन्ना आमी मागता, आमकां एक निर्मळ काळीज आसूंक जाय, आनी तें मागणें आमकां खंडीत देवाक मानवता तें जाल्यार जाता. एक उदाहरण दिवचें जाल्यार, एक भुरगो आपल्या बापाय कडेन बायक विसरलें तर तो बापाय आपल्या भुरग्याक बायक कान घेवन दिना. कित्याक? त्या बापायक कळीत आसा आपणाच्या भुरग्याक एक बायक कान घेवन दिल्यार ताचो जीव तो होगडायतलो. त्या खातीर जागृतकायेन जावन आपलो बापय त्या भुरग्याक बायक कान घेवन दिना. संवसारी बापयस त्या भुरग्याक इतलो मोग करीत तर आमचो संवसारी देव, आमचो बाप आमचो कितलो जतन घेयना जायत. खंडी जावन मोगाच्या न्हू, आमचो बाप खंडी जावन आमची जतन घेता, आनी त्याच खातीर तो आमकां सदांच राखता आनी सांबाळता. उपरांत आनी एक उदाहरण दिवचें सर, एका भुरग्याक हुशार ना तर आपलो बापय आस्पत्रेक व्हरून वेता आनी ताची भलायकी बरी जाता म्हणसर तो सांबाळटा. आनी खंडी जावन असले एक मोग बापय आपल्या पुताचेर व्यक्त करता. आनी आमी समजून घेवयेत त्या बापायन आपलो मोग भुरग्या दिल्ल्या बरीत आमचो सर्गींचो बापय खंडी जावन आमचो मोग करता आनी जें कितें आमकां जाय तें खंडीत आमकां फावो करता. त्या खातीर आमी उगडास दवरूंक जाय. देवान आपल्या एकाच पुताक ह्या संवसारी दान दिल्लो, आमची जतन घेवच्याक आनी जें कितें आमकां उणें आसा तें भरती केल्लें जावन आसा जेजू क्रिस्तान. त्या खातीर मोगाचें न्हू, आयचें शुभवर्ता आमकां परत्यान जागयता. ह्या एका आमच्या बापा म्हळ्यार मागण्यांत आमचो संबंद देवा सोवें तशेंच जेजू सोवें घटमूट आसूंक जाय. आमी सां पावलूच्या उतरा प्रमाणे कळनासतना मागणें करूंक जाय आनी आमचें मागणें देवाक मानवता तसलें जावंक जाय. मोगाचें न्हू, जेजून शिशांक सगळी पदवी दिली आजाब करचें, देंवसार दांडोवचें. पूण जेजूच्या बरें मागणें करचें सकत तांच्यान घेवंक जावना. आमी पळयता जेजू गेसेमाणी मळ्यांत मागता आसतना शिश न्हिदोवन पडले आनी जेजू तांकां विचारता, तुमकां एक घंटो भर मागणें करूंक जालें ना गे? मोगाचें न्हू, हांगा आमी समजून घेवंक जाय, आमी जागो रावन कळनासतना मागूंक जाय आनी आमचे तावन कितें कश्ट जें कितें आमकां निराशपण आमकां भोगता तें आमी जेजूक सांगूंक जाय. आनी मागणें करता आसतना आमची आलसाय पयस करूंक जाय. आमी कशें संवसाराच्या संगतींत मेतेर जाता त्याच बरे सर्गींच्या संगतींत आमी मेतेर जावचो एक मनोभाव आमचे थंय आसूंक जाय. तेन्ना खंडी जावन आमी लागशिलो देवा कडेन तशेंच जेजू कडेन एक लागशिलो खरो संबंद रुता करूंक आमचेर साध्य जातलें. त्या खातीर आमी खळनासतना मागूंक जाय. आमी मागतना कितें मागूंक जाय? देवाचो सांगात आमी मागूंक जाय. आमच्या मागण्यांत देवाचो सांगात आमकां जाय. देवाचो सांगात आसल्यार मात आमचें मागणें बरें मागणें जावंक पावतलें. देव आमचे कडेन आसतना आमकां संतोश आसा, समाधान आसा. केन्ना आमचो देव आमचे तावन पयस जाता, केन्ना आमी मागणें करिना तेन्ना आमी देवा तावन पयस वता, आमकां समस्या उपजतात, तशेंच पिडा शिडा आमकां येता. त्या खातीर आमी केन्ना आमी मागण्यांत आसा त्या दळा संपूर्ण भलायकी आमचे जातले, संतोश समाधान आनी तातूंतकाय आमकां मेळटली. त्या देखून आमी मागणें करतना थोडी शक्ता आमी पाळूंक जाय. पयल्यान आमचें मागणें देवाक मानवता तसलें जावंक जाय. मोगाच्या न्हू, आमी मागतना आमचे खातीर मात्र मागचें न्ही, हेरां खातीर मागूंक जाय. थोड्यांक कोण नात तांच्या पासून मागूंक, आमी क्रिस्तांव जाल्लीं तांचे खातीर मागूंक जाय. दुर्बळी आसात
थोड्यांक घर ना तांचे खातीर आमी मागूंक जाय असले मागणें देवाक मानवता तसलें जावंक पावता. दुसऱ्यांनी आमकां आमी मागले बरी हेरां खातीर आमी आमच्या मागण्यांत दवरूंक जाय. कशें आमच्या गरजे खातीर आमी मागता तशेंच हेरांच्या कुमकेक आमी आमचो हात दिवंक जाय. पयल्यान आमच्या मागण्यांत जाल्यार आमच्या आमचे कडेन आसचे दुडवान तशेंच हेर संगतेनी आमी हेरांक कुमो करयेत. आनी तिसऱ्यान मागण्यांत उर्बा आसूंक जाय, मागण्यांत आशा आसूंक जाय. म्हाका न्हू आमच्या ह्या दिसपर्त जिवितांत मागण्याची एक उर्बा उणी जावन येवन आसा. त्या खातीर मागण्यांत आमी घट जायचे, देवा आनी आमचो लागचो संबंद लक्षिल्ल्यान अनुभव करचे तसलें आमचें जिवीत जावंक जायचें. तर मोगाचे न्हू एक आयचें शुभवार्ता आमकां एक उर्बा दिता मागणें करूंक. खंडीत जावन जेजून आपल्या शिशांक मागोवंक शिकयलें आनी आज ह्या दिसा वरते दिसा आमी जेजू कडेन विचारया, सोम्या आमकांय तूं मागोवंक शिकय. ह्या मागणें करता आसतना आमचो आनी देवाचो जेजूचो संबंद घट जावन आनी ताच्या लागीं लक्षिल्ल्यान पाटलाव करूंक तसो सोमी आमकां आदार आनी कृपा दिवन म्हूण आयच्या दिसा आमी मागया. आमेन.